येवकार तुमकां गोवा रिपब्लीक लायव्ह 24 तास श्रीकृष्ण हडणकर. आयज आमी खास जी व्यक्ती आसा ती आमच्या फुडें जी व्यक्ती आसा ती सुरेश ठाकूर हो जावन आसा द गोवा मोटरसायकल टॅक्सी रायडर्स एसोसिएशनचो अध्यक्ष. तेका आमी वेलकम करता आमच्या गोवा रिपब्लिकान. आयज खास मुलाखत घेवपाचें एकूच कारण की कालूच एक गोयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत याने तेंचो एक मोटरसायकलीचो ॲप माझो ॲप म्हणून तेंच्यांनी काल लॉन्च केलो मिनेजीस ब्रांगांजान. आनी हो विशय आतां गोंयभर चर्चेचो जाला आनी आमी म्हाका दिसता पयलेच मुलाखत घेता तेजी ह्या संदर्भात. तुम्ही जाणा आसतले मोटरसायकल जे पायलट्स आसा गोंयचो हो पारंपारीक पयलींचो खूब वर्सां जाली धंदो चलता. आनी म्हाका दिसता हे एसोसिएशन 1981 1981 साली स्टार्ट जाल्ले, रजिस्टर जालो. तेच्या पयलीं असले 81 म्हणना फुडें म्हाका दिसता जवळ जवळ 45 इयर्स जाली कंप्लीट. आनी त्या वेळेन आमचे म्हायती प्रमाणे तो त्या एसोसिएशन पयलो 81 जेन्ना रजिस्टर जालो तेन्ना तो उपाध्यक्ष आसलो, बरोबर न्हू? आनी आता तो 2000 सून तेणे ते अध्यक्ष पदाची धुरा सांबाळ्ळी. जवळ जवळ 25 वर्सां आनी आता 26 वर्सां अध्यक्षपद हातीन घेता. बरोच व्हडलो काळ. अनेक प्रवाह तुम्ही पयला आसतलो कित्याक हे एसोसिएशन एक गरीब पायलटाचे आनी म्हाका दिसता देशभर न्हू वर्ल्डान जशी 195 नेशन आसा तितूनसून म्हाका गोंयान म्हाका एकमेव पायलटाचो धंदो आसून पळोवंक मेळटा. भारत देशान 28 राज्य आसा, 8 संघ प्रदेश युनियन टेरिटरीज म्हणून आसा, तितून गोंयान एकमेव पायलट धंदो अजून पासून चलता. पण हो धंदो बाकीच्या धंद्या प्रमाणेच ह्या धंद्याकूय खंय तरी कठीण वयता इल्लो इल्लो. म्हणून तेंच्यांनी सरकारचो हेल्प घेवपाक हे केला. आनी तुमी जाणा आसतले इलेक्शनूय लागीं येता, सरकारचे त्या प्रमाणे सरकाराकूय लोकांची गरज आसता आनी हिंकाय सरकारची गरज आसता. त्या हितून जेन्ना तेंच्यांनी मागणी केली त्या हितूनसून तेंकां म्हाका दिसता म्हाजो ॲप वो काल लॉन्च जालो. त्या विशयी आयज आमी आमच्या रिपब्लिका मार्फत तेंची अनेक प्रश्न जे आहा आनी लोकांची जी कितें समस्या त्या वरसून बारीक आमी तेंकां विचारया. तेंचे प्रश्नाचे निरंकन आमी करतले ह्या हेचेर आनी आमकां ते सहकार्य करतले आमी अपेक्षा करता. वेलकम करता तुमकां. या हे एपाची तुमकां कशी गरज पडली? एपाची गरज पडली म्हणजे कितें जालां, बिझनेस आता पायलटांचो आसा जसो पयलीं चलतालो फक्त भाड्यांच्या अवलंबन आसलो की भाडी तेन्ना मेळटाली. भाडी मेळटाली कित्याक पयलीं जशी आतां पयलीं 2 व्हिलर 4 व्हिलर आनी बाकी जे वेगवेगळे जे ह्या मेळ्ळा पळय ट्रान्सपोर्ट जे मेळ्ळा तेका लागून भाड्यांचें आतां इतलें उरोंक ना जशें पयलीं मेळटालें. तुमकां खबर आसतली पयलीं गांवांनी बशी वचोन नासल्यो, फक्त मेन रोडार वयताल्यो आनी थंयसून सकयल मागीर गांवांनी लोक चलोन वयताले जावं सायकलीन कशे कशे ते वयताले अश्यो. तर त्या वेळार जे लोक हे करताले तेन्ना लोकांक सामकीच गरज आसली आनी कोणूय खंयचोय मनीस खंयचो आपली प्रायवेट खंयची ती मोटरसायकल आसली जावं पोन्नी बिन्नी घेवन तो खंय खंय रस्त्यार रावतालो. रस्त्यार म्हणजे खंय रस्तो क्रॉसींग आसा बस स्टॉपाचेर रावतालो आनी जेणे करून मागीर गांवांत येता वयताले 2-2 3-3 किलोमिटर लोक चलोन वयताले अशे. त्या वेळार लोकांक अशें हें जाल्लें की एक धंदो बहुजन समाजातले लोक ह्या धंद्यान जे आहा ते बहुजन समाजातल्या वेगवेगळ्या प्रांतांत धर्माचे लोक हितून इन्वॉल्व आसा अशें. आनी तसो सुरवात जाल्लो धंदो आनी तो मागीर करता करता ताका बरी बळकटी मेळलेली म्हणजे भाडी मेळटा जाल्यार कांय काम ना जाल्यार खंयची ती मोटरसायकल घेवची खंय पोन्नी बी सवाय बी तेन्ना तुवें जाणा तेन्ना राजदूत जावा बिवा तेन्ना आसल्यो जावा राजदूत बी अश्यो ते घेवन हे करताले अश्यो. आनी मागीर फुडें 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 खूब धंदो वाडत गेलो असो. वाडत गेलो लोकांक बरी हें मेळपाक लागली, कशी मेळपाक लागली, सवलत मेळपाक लागली. आनी दुसरी म्हणजे तुमकां खबर आसतली शहरांनी कितें जातालें, शहरांनी रिटायर मनीस जे आहा पळय बाजार हाट करपाक वयताले चलोन म्हणजे चलपाकूय जालें ओकेंकूय जालें आनी तें जालें अशें करताले. आनी वयता आसतना मागीर ते पोतयो बी हातीन दोन धरून मागीर ते चला वयताले पळय तेन्ना कोण ते मातसो वळखीचो दिसत जाल्यार बाबा रे म्हाका मातसो थंय सोडटा रे
तसो म्हणून ती सुरवात कशी जाल्ली अशें तेन्ना तुम्ही जाणा गोंयकार जो आहा तो सामको असो एक भावनीक मनीस सोडटालो त्या घरान आनी मागीर करता करता कोण तरी कोणी ते पयशे हातीत दवरले कोणाच्या हातीत दवरलो बरें बेश्टें कित्याक काडल्यो पेट्रोल अशें आनी मागीर हें करता करता मागीर हो एक व्यवसाय कसो निर्माण जालो तेन्ना कायदेशीर स्वरूप नसलें ताका बेश्टो आपआपलें करता आपाप मोटरसायकल घेवन कोणाची घेवन अशें पूण जेन्ना अशें जालें पळय सामकें अशें म्हणजे सुरवातीक 1980च्या टायमार खूब अशें जावपाक लागलें पायलट खूब जाल्ले अशें आनी तेका मागीर कितें आसा थोडे गांवाचे लोक शहरान येवन रावपाक लागले वलतांचे रावंक लागले मागीर झगडी बी अशी जावपाक लागली वेगवेगळी कारणां जालीं अशें तरी पूण हें जावंक जायना म्हणून आमी त्या वेळा पासून प्रयत्न करताले अशें पूण तें कायदेशीर स्वरूप नासलें कायदेशीर स्वरूप येवपाक लागून आमी त्या वेळी तुमी जाणा त्या वेळी संघ प्रदेश तेन्ना गोवा राज्य नासलें संघ प्रदेश आसल्या कारणान तेन्ना कायदे बी करपाक हें नासलें तरी सुद्दां तेन्ना शशिकांत काकोडकर सेकंड मुख्यमंत्री पयली मुख्यमंत्री आमचो भाऊसाहेब बांदोडकर जेन्ना पळय तुमकां खबर आसता हांव नकळो ट्राफीक डिपार्टमेंट वेगळें नासलें गोंयांत जे पुलीस टावनाचे जे आसताले टावन तेजोच कोण एक हवालदार एक कॉन्स्टेबल अशें कोणी बशी सोडटाले कितें आसल्यार हें करताले आनी पयलीं ते पायलट मागीर तुमी जाणा न्हू मिनिस्टरांक हाडपाक व्हरपाक फाटल्यान ज्यो 2 मोटरसायकल घालतात त्यो आतां ना त्यो तेन्ना तें चलतालें आनी थंयसून ताका पायलट कशें अशें नांव ते मोटरसायकल तेन्ना चलपाक लागल्यो अश्यो आनी खूब अशें गर्दी जावपाक लागल्या कारणान तेन्ना मागीर पुलीस बी मागीर तालांव दिवपाक लागले तालांव दिवपाक तेन्ना तुमी जाणा तूं आपलो घोसाल पावलूचो जावय म्हणटाले ताका घोसाल तो तेन्ना हवालदार आनी तेजे अनेक कॉन्स्टेबल असो घेवन ते भोंवताले बी सगळे अशें पणजेन बी थंय तालांव दिवपाक लागले म्हणटकूच तेन्ना त्या वेळाचेर आमच्या पायलटांनी काय भाऊ साहेबा कडेन गेले भाऊ साहेब तेन्ना एक भाऊ सांगपाची गरज ना भाऊ साहेब एक कशें कितें आहा तें तर भाऊ साहेब गेले आनी सांगले अशें अशें जालें आमचे तालवान आमचे आनी कांय धंदो ना कांय ना मागीर तेंकां आपोवन तेका आपोवन तेजे मागीर तेजे सिनियराक जो कोण ज्येश्ठ आहा ताका आपोवन मागीर सांगलें अशें आनी तेन्ना गडकरी भाऊ साहेबांचे आमचे हे न्हू मराठी मनीस तेंच्यांनी मागीर सांगलें अशें आनी तेंच्यांनी मागीर तांकां स्टॉप केलें आनी ते कायदेशीर करपाक लागून स्टेप घेतलोलो कायदेशीर पूण कायदेशीर मागीर तेन्ना गोंयांत कायदे करूंक जायनासले संघ प्रदेश आसल्या कारणान जे सेंट्रल जे कितें कायदे आसा ते करचे पडटले न्हू तेका लागून ते उरलें अशें त्या वेळार आसा मागीर ते तरी सुद्दां भाऊ साहेब दिल्लें तेन्ना आमचो आतां विनायक नायक मागीर तेजे पयलीं धर्माचो काका कोण विनायक चोडणकर शेतकी ना तेन्ना सरपंच तो कुमार सरपंच म्हणून पूण तो एमजीपीचो कार्यकर्तो सारको असो त्या कारणान आनी ताका मागीर हें सांगलें की गोंयांत खंय खंय कितले कितले पायलट आसात तांकां लिस्ट करा आनी दिया की जेणे करून कायदेशीर मान्यता दिवया आनी तेजे उपरांत रोखडेंच मागीर आमी जाणा न्हू 12 ऑगस्टाक बाबू साहेबांचे आमच्या मृत्यू जालो जेणे करून दुसरो मुख्यमंत्री ते उरले तेन्ना आनी मागीर शशिकांत काकोडकर त्या वेळार परत आमी रिकमेंड केलो असो तेन्ना तेन्नाय मागीर परत हें जालें अशें कितें की मोटरसायकल पायलट व कायदेशीर जावंक शकना अशें वेगळें वेगळें केलें अशें कितें केलें तरी पूण त्या नारायण फोगरो आमचो जो हे आसलो नारायण फोगरे सभापती जगदीश हांगाचो कालांगूटचो आमदार जगदीश राव अशें हे करून तेंच्यांनी हें केल्लें अशें तें आनी घेतलेलें बी एसांब्लीन बी येयल्लें आसलें ताईच्या वेळार घेतलेलें बी अशें केल्लें येवपाक पूण मागीर ना मागीर कितें मागीर मदींच तें राजकारण हें जालें शंकर लाड आनी कोण कोण अशें आहा पळय तेंचें तें क्रॅशिंग केलें आनी तें जाल्लें तुमकां खबर आसतली तें क्रॅशिंग जालें मागीर तें उरलें मागीर तशें परत चालूच उरलें तशें तरी पूण मागीर जेन्ना आमी परत चालू केलें की कायदेशीर स्वरूप मेळपाक लागून वेगवेगळे करून तेज्या उपरांत मागीर आमचो मुकुंद एडवोकेट मुकुंद म्हणून एक आमकां एडवायजर म्हणून आमी हें केल्लो असो तेका आनी तेज्या कडसून मागीर एक कायदेशीर हें रजिस्टर करपाक लागून आमी प्रक्रिया चालू केली आनी त्या पयलीं 10 मोटरसायकली आमी गोंयांतसून हें जाल्यो अश्यो ती पयलीं लिस्टां दिल्ली पळय थंयसून तें केलें मागीर तेजे उपरांत चडशे लोक मेले थंयसर सोडले जावंक लागले म्हणून अशें सोडलें त्या वेळार मागीर आमी 1981 रजिस्ट्रेशन जालें तेन्ना 10 मोटरसायकल पयलीं आमी येलो मनगट केले परिमिटांक लोकांनी मागलें परिमिटांक व्हरपाक हें करा म्हणून दिवपाक अशें पूण कोण फुडें येना जालें कित्याक येना जालें तर आमचो जो हें आसलें टॅक्सीवाल्यांचे जे आसलो तो वेगळो आसलो आनी प्रायवेटांचे वेगळो आसलो तेंचे पॅरलर असो तेंचो हें आसलो असो वेगळो तर तेंच्यांनी मागीर खंय आमच्यो गाडयो आमी येलो केल्लो पळय ते नंबर बी घेवन नासले पूण ताका काळो पेंट मारलो आनी कितें केलो असो हें करून सगळो मागीर मार झोड तेवटे अशें आनी तेन्ना जे आसले चडशे लोक आसले पळय ते अहंकारी म्हणजे अशें हें कशें नासलें तरी पूण आमी धीर करून तो केल्लो असो सुरवात करून केल्लो असो आनी तो मागीर फुडें कंटिन्यू करता जाल्लें अशें तेज्या वरान मागीर परमिटां बी काडपाक स्टार्ट केली
परमिटां काडपाक केली कशी, गांवाच्या नांवान परमिटां काडटाले. सुरवात केली परमिटां पळय ती गांवाच्या नांवान, स्टँड बीन काय ना, स्टँड ना खंय, मडकय, पेडण्यां, सांग्यार, वाळपय, सत्तरी खंय परमिट काडटाले गांवाच्या नांवार काडटाले. आनी ते मागीर खंय शहरान सिदार्थ येवन मागीर भाडी मारता रावताले आनी भाडी मारताले. तशी भाडी मारता मागीर परत परत झगडे जावपाक लागले, क्लॅशिंग जावपाक लागले, हो गांवचो तो भायलो तो गांवचो. ते जावंक जायना म्हणून मागीर तेच्या उपरांत मागीर आमी करता लास्ट मागीर 2000 हय 2000 मागीर कितें केलें परत जेन्ना हांव जेन्ना मदलो काळ गेलो तेन्ना आमकां युनिफॉर्म घेवन दिले. तेन्ना जुवारकार बीन जाणा जुवारकार तेन्ना हे आसलो मंत्री न्हू, जुवारकार मंत्री तो मंत्री तेजो भाव, हो आमचो ट्रान्सपोर्ट इन्स्पेक्टर ते आसले ट्राफीक. तेणी मागीर तो त्राला बी दिवपाक लागलो, ते युनिफॉर्म घालपाक जाय, हें घालपाक तें घालपाक जाय, कितें कितें जावपाक लागलें. तेका मागीर वेगळे तरी आमी टेंडर करपाक लागले अशें. आनी तेच्या उपरांत मागीर स्टेपूच घेवन की आतां कायदेशीर करपाकूच जाय जाल्यार कितें करतले, कशें करतले, कितें करून सुरवात केल्ली आमी अशी. आनी चलतालें तें मागीर सारकें व्यवस्थीत चलतालें. तेच्या उपरांत ऑल ओव्हर गोवा सगळ्या गांवांत स्टँड म्हणजे गांवाच्या नांवान येताले पळय झगडीं जाताले पळय स्टँड नासले पळय तेका सगळ्यांक ऑल ओव्हर गोवा 64 स्टँड हांवें नोटिफाय करून घेतले. स्टँड आरटीओ कडसून न्हू, हांव आरटीओ कन्सल्ट करून आरटीओ ट्राफीक डिपार्टमेंटाक हें करून सर्वे करून गांवां सर्वे केले तें करून आनी मागीर ते कलेक्टर कलेक्टर नोटिफिकेशन ट्राफिकातून थंय वयता थंय समज नाही आता अशें करून सगळे स्टँड नोटिफाय करून घेतले. कितले केले ते 64 ऑल ओव्हर गोवा, पैंगीण पासून ते पेडण्यां पासून सगळं ऑल ओव्हर गोवा सगळ्या. आनी सगळ्या सायन बोर्ड लावन घेतले अशें. आनी त्या वेळा पासून हें केल्लें आमी की खंय पॉसिबल जागो आहा पळय थंय स्टेडीचें प्रोविजन करचें की पायलट वतान आनी पावसान भिजत आनी वचन तें केल्लें अशें. पूण तें थोडे कडेन जालें थोडे जावन अजून तें आहा पूण तो विशय वेगळो. पण आतां सद्या अशें जालां पायलटांक मदलो काळ गेलो तो बरो गेलो. मागीर तेच्या उपरांत बऱ्यो स्किमी केल्यो आमी म्हण आपल्या पायलटांक लागून टॅक्सी जाली, टॅक्सी मागीर ते रिप्लेसमेंट स्कीम करपाक. कसल्यो त्यो स्किमी? रिप्लेसमेंट मोटरसायकल टॅक्सी जी आहा पळय टॅक्सी ती पोन्नी जाली. खरें सुरवातीक दिली तुमी जाणा आसतले जे आपल्या 20 पॉयंट प्रोग्राम भितर जे हें केल्ले पळय तेतून सरकार हें दिल्ल्यो मोटरसायकली म्हणजे सबसिडी दिताले हय हें करून दिताले अशें. आनी त्यो गाडयो मागीर आमचे पोन्न्यो खटार जाल्यो तें राजदूत गाडी येतो. पूण ती गाडी नेवी करपाक जाय ते पायलटाचेर पयशे नासले म्हणून मागीर एक स्कीम करून घेतलेली सबसिडी स्कीम जी आहा 20% गव्हर्मेंटा कडसून. आनी त्या वेळार ज्यो गाडयो ओडून व्हेल्ल्यो पळय बँकेनी पळय बँकेन लोन दिना जालें बंद केलो. एक गव्हर्मेंट सर्वंट तार दुसरो असो कोण ते वजनदार असो ते दिना जाय. मग आमी ईडीसी कडेन टायप करून मागीर ईडीसी कडेन टायप केले आनी हेचे कडेन गव्हर्मेंटा कडसून हें करून घेतली 20% सबसिडी करून घेतली अशें. आनी ते केल्यो ती दिल्ल्यो गाडयो. तेजे उपरांत मागीर तेजे उपरांत आनी कितें कितें करून मागीर पायलटांक पेन्शन स्कीम लागू करून घेतलेली 2009-10 पेन्शन स्कीम जे सुरवातीक 1000 हें केल्ली आमी. ही स्कीम आमी दिगंबर कामत मुख्यमंत्री आसले तेन्ना करून घेतलेली. हांव जेन्ना ती पास जाली आमी 40 वर्सां मागलें कित्याक 18 ते 40 वर्सां मेरेन पायलट सामको हें जातालो सामको दर्ज जातालो. त्या फूल टायम जॉब काम करूंक शकनासलो तो पूण तशी मागलो 40 वर्सां जाली ताका. पयलीं हावजान बी यस ओके पास जाली अशी जाल्ली पूण मागीर आपल्या डिपार्टमेंट आमचें फायनान्स डिपार्टमेंटा कडच्यान पळयलें तेन्ना मी 40 वर्सां जाल्ले पेन्शन दिवंक शकना अशें म्हणून हें केलें. तेच्या उपरांत मुख्यमंत्री आमचो दिगंबर कामत साहेब तेजे कडेन 3-4 फावटी मडगांव वचून 2009 हय 2009 हय हय 9-10 हय थंय वचून मागीर ते परते फावटी मारून कितें एटलिस्ट 50 वर्सां जाल्या तांकां तरी ती लागू करची अशें म्हणून. आनी तेन्ना मागीर तेणी हें करून मनार घेतलें. आनी तेन्ना आमचो रजनीकांत नायक म्हणून एक सांग्याचो बस ओनर असोसिएशन तेन्ना हें आसलो तो बी हें करतालो. तेणी बी आमकां सो दाखोवंक बी मातशें साळगांवकार म्हणून आमचो एक मेंबर आसलो अशें बरें करून हें केल्लें आसा. तेणी ओके जाली मागीर ती चालूच जाली 1000 सुरवात जाली ती 50 वर्सां जालें. आनी मागीर तेजे उपरांत मुख्यमंत्री आमचो हो आमचे जे मनोहरभाई पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री जाले सेकंड टायम तेजे 2000 करून घेतलेली. ती कंटिन्यू चालू आसली 17 वर्सां 17 मेरेन चालू आसली. तेच्या उपरांत मागीर वेगवेगळी कारणां जालीं वेगवेगळी. एक विचारता तुका तूं आतां पायलट हो व्यवसाय तुवें करता एसोसिएशनचा अध्यक्ष आहा तूं आनी म्हाका दिसता संपूर्ण आयुष्य तुवें ह्या पायलटीच्या हितूनसून केलो ऑलमोस्ट घालेला ह्या हितूनसून तुका पूर्ण अनुभव आहे हितूनचो पायलटाची परिस्थिती पायलटाचे हाल पायलटाचे अप अँड डाऊन्स म्हणटा पळय ते तुका
गेल्या 45 वर्सां तू रजिस्ट्रेच्या त्याच्या पयलीं आसलो म्हाका दिसता. 1978 आता तू 2000 अध्यक्षपद घेतल्यार आयज पासून 24 वर्सां जाली. पायलटाची पयलींची परिस्थिती आनी आतांची परिस्थिती तुका कशी दिसता, कित्याक तुवें अनुभवला? पयलींचे म्हणजे कितें आसलें, पयलीं पायलटाक जे आसले पळय पयशे जरी भाड्यां जरी कमी आसलें तरी भाडें खूब मेळटाली. कित्याक पयलीं तेन्ना सुरवात आठण्यांत सुरवात जाली, कुर्रीत म्हणटाले ताका. आठण्यांत सुरवात जाल्ली आनी ते जी आसा ती आज परिस्थितीन ना. तेन्ना कितें आठण्यांत जरी भाडें आसलें तरी पेट्रोलूय सवाय आसलें, बाकी सगळें सवाय आसलें, तेन्ना तें परवडटलें, इन्कमूय जातालो आनी फूल आसली. दुसरें कितें इतलें आतां जशें ट्रान्सपोर्ट आसा, ट्रान्सपोर्ट सिस्टम जे आसा, ट्रान्सपोर्ट नासलो तेन्ना ट्रान्सपोर्ट म्हणजे कसो आसलो, त्या वेळाचेर कोणा कडेन मोटरसायकल आसा म्हणजे खूब मोठें. गाडी आसलेली भशेन, गाडी आसलेली भशेन मोटरसायकल आसा म्हणजे खूब मोठें अशें. पूण तेन्ना कांय गरज नासलें आनी सायकल सुद्दां आसा म्हणजे खूब बरो. सायकल सुद्दां आसा तेन्ना त्या वेळाचेर. तर मागीर जे आहा पळय लोकांची गरज आसली बराक, आनी मागीर पायलटांक बारी बरी मेळटाली, जेणें दादोस आसलो म्हणजे बेकार भोंवचे शेवटी भोंवचे पेक्षा पायलट जाल्लो बरो. तेन्ना पयलीं तो प्रायवेट मोटरसायकल न्हू अश्यो तेन्ना पयलीं सुरवात जाल्ली तेन्ना. पूण मागीर जेन्ना अशें हें जालें, सुरवात जाली पळय अशी, तेन्ना आमी आमचे तरेन पायलटाक मोटिवेट करपाक लागून प्रयत्न केलो. पायलट कांय पयलीं जे कांय लोक आसले सूर मारताले, शिगार आवडून फाटल्यान फाटले कस्टमर आसा, फाटल्यान कस्टमर आहा तो कोण कस्टमर, लेडीज आसतली, एडवोकेट आसतली, डॉक्टर कोण वयतली, बरे टिचरी वयताल्यो अश्यो त्यो म्हणजे आमी त्या पासून सुरवात केली. जशें आमी रजिस्ट्रेशन केलें पळय त्याच्या उपरांत पयलीं म्हणजे पायलटा डिसिप्लीन हाडपाक हें केल्लें, डिसिप्लीन हाडपाक लागून. म्हणजे तुमी जर ड्रिंक करतले कितें रातचे वयर गेल्यार घरा वचून करा, सोरो पिवन भाड्या मारप ना, सिगार ओडप ना, पान खावप ना, त्यो गुटखा बिटका खावन हें करताले वेगवेगळे लोक, त्या सगळ्यांक स्टॉप केलें अशें. दुसरें म्हणजे एक्सिडेंट जावंक जायना म्हणून आमी कितें प्रिकॉशन घेवंक जाय म्हणून प्रत्येक गोंयभर आमी जे आहा पळय एक्सिडेंट अवेरनेस प्रोग्राम चालू केले. ते पायलटांक समजावपाक. स्लो मोटरसायकल कॉम्पिटिशन कित्याक केलें, स्लो मोटरसायकल कॉम्पिटिशन, तर तुजो कंट्रोल तुज्या बायकेचेर उरपाक जाय, तुजें मेंटल तुजें आहा पळय 500 तुजें तुका उरपाक जाय, तुजे कडसून दुसऱ्याक मारून एक्सिडेंट जावंक ना अशें म्हणजे वेगवेगळे. मागीर ब्लड डोनेट कॅम्प आनी अरेंज करताले, ब्लड डोनेट कॅम्प गोवा, हय ते कंटिन्यू चालू आसले. ब्लड डोनेट अजूनही करता, अजून करता. आतां आमचे पायलट सगळे जाणटे जाल्ले, 50,000 हेच दिना न्हू, रिप्लेसमेंट येना, नवे जनरेट जायना, नवे जायना. म्हणजे कशें आतां जायना, कित्याक जायना, 2004 परमिटां तेन्ना कंट्रोल करपाक घेतलेली. कित्याक सगळे स्टँड नोटिफाय करून घेतलेले, सगळे परमिटां गांवाच्या नांवार आसली ती स्टँड वायज करून घेतलेली. आनी तेन्ना प्रत्येक स्टँडाचेर 25-25 गाडयो आसल्यो मोटरसायकली शहराच्यो प्रत्येक स्टँडाचेर. पूण नाका आतां हेतून लूज जाता जाल्यार ती बरा अशें हें केल्लें. त्या वेळा पासून जी बंद आहा पळय आतां परमीट सद्या बंदूच आसा. आतां जर कोण नवो भुरगो येतलो जाल्यार ते परमीट बंद आसा अशें डिपार्टमेंट सांगता डिपार्टमेंट हय, परमीट बंद अशें. म्हणजे तेन्ना आमी दिल्लो पळय तेंच धरता. पूण आमी तेजो क्लॉज घातलेलें कितें, जर कोण लूज जालो आनी जर कोण परमीट मागता त्या जाग्यार दुसरें न्यू परमीट दिया. म्हाका एक विचारूंक कशें दिसता, सरकार दिना म्हणजे सरकार वो बंद उडोवपाचो तयारीन दिसता तुका, न दिवपा लागून? कित्याक आतां जाणटे इल्ले सोंपले आनी नवे तर सरकार दिना जाल्यार सरकार गळचेपी करता काय दिसता तुका? ना हितून सरकाराचो गुन्यांव ना. हितून गुन्यांव कसो आसा, जे एडमिनिस्ट्रेशन भितर जें आसा पळय हितून सरकाराच्या दोळ्या पळय जेन्ना हाडून दिता पळय तेन्ना सरकार कळटा, हायर लेवलाचेर तेन्ना कळटा. आतां हांव म्हाजे परीन जे आहा पळय आतां तुमकां सांगतलो, 2013-11 जो आमी रेट आमकां दिल्लो, फेर रेट दिल्लो, तो रेट अजून पर्यंत आसा. हांव प्रत्येक वर्सा तें करता. लास्ट म्हणजे 2013 जें केला तो पयलें भाडें आहा तें 14 रुपया, दुसऱ्या भाडें 5 रुपया. आतां त्या वेळेर 2013 तें आतां तें उरलां अशें ना, तें आतां परत हें दिल्लें हांवें. आनी आतांच लास्ट आतां निवो जो आमचो हो येयला ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर येयला, तेणी तें 25 दिल्लें, तें आतां तें एक्सम करून न्यू हें काडलां. कितें काडलां? फेर आतां जो हांवें 2025 मागलो हांवें तो आतां तेणी हें केलो, डायरेक्टर म्हाका सांगला. सुरेश बाब, एक म्हाका विचारूंक दिसता न्ही, तुमच्या फुडें एक हें प्रेझेंट जे सिच्युएशन आहा तें दवरूंक करता. कित्याक तुमी आतां वर्सान म्हारगाय वाडटा, सगळी वाडटाच, त्या बरोबर सद्या ज्यो बशी आसा, खास करून आमी एक पणजेचें चित्र पळोवया आनी तुमी पळयलां आसतलें, पळय जाल्यार बस स्टँडा वरसून जर मार्केटा कडेन येयत जाल्यार 10 रुपया घेता. हय, आनी तुमी कितें घेता? आमचे पायलट घेता 30 रुपया 40 रुपया घेता, तोंडा घेता ते पयशे घेता. म्हणजे कशें आसा, कंट्रोलूच ना, बेज ना. कशें सांगता हें सांगता. आतां गेल्या वर्सा आदल्या वर्सा आरटीओ डिपार्टमेंटान हें काडलें की प्रत्येक स्टँडाचेर आमी स्टँड बोर्ड लायल्ले आहा, थंय चार्ट मारा म्हणून, कितें चार्ट, फेर चार्ट मारा म्हणून. तेन्ना खंयचें मारपाचें? 2013 तें मारपाचें
म्हणजे तेच म्हणटा. आणि दुसरी गजाल म्हटल्यार तुमकां हाडूंक येता की जी म्हारग येता पण सरकारान आता ज्यो मिनी इलेक्ट्रिकल बसीस दवरल्या त्यो हम्म. 5-5 मिनटांनी 2-2 मिनटांनी बस स्टँडार तुमकां खंय तेचो हेजो म्हाका दिसता बरोच परिणाम जाला. आणि सेकंडली आमी आमचे नदरे प्रमाणे ते खंय स्टॉप करता, स्टॉप आलेले न्हू ते जुंता हौदा कडेन वयता थंय स्टॉप करता फुडें येता. म्हणजे तुमकां जे पायलटांक जे गिरायक मेळटाले ते खंय तरी तुमकां तुमचीच एक तुमकां खंय तरी चावी केल्या कही दिसना. ना आता पायलटांची तीच माझ्याकडे कंप्लेन येतात त्योच येता. म्हणजे प्रत्येक आमचे मोटरसायकल सगळे स्टँड असतात पळय, हय. 18 जून रोडार 4 असतात. हय. 18 जून रोडार ते हय. चर्च परत हय. चर्च कडे 5वो. हय. ते प्रत्येक जण म्हणतात भाई आम्ही कितें करचें बस, भाई आम्ही कितें करचें ही येयल्ली बसी आता. आता एक्चुअली कितें करूंक जाय गव्हर्नमेंट आता पब्लिकेक हे बरी ट्रान्सपोर्ट दिवंक जाय बरें आसा, बरें. पब्लिकेचे बरें आसा, पब्लिकेचे दिवंकूच जाय. पण त्याच बरोबर ह्या फिल्डान जे लोक आसात मोटरसायकल पायलट, रिक्षावाले जे आसा हेचेरूच ते आसा. पूण ते स्टँड तेचे पयलीं जे बस स्टॉपार जे आसले पळय, बस स्टॉप म्हणून जे आहा पळय त्या बस स्टॉपार जर हें करीत न्हू जाल्यार प्रॉब्लेम ना. बस स्टॉपार निदान मदीं एक 100 मिटर तरी वयतले न्हू. तुका एक दिसना सरकार एक तुमकां आतां ऍप काडटा आणि दुसरे फावटी सरकार तुमकां खंय तरी चेपता कसो बशी धांवटेन भरमसाट सोडटा, जाय थंय स्टॉप करता, जाय थंय घेता आणि तुमचो बिझनेस म्हाका दिसना कित्याक जर मनशाक 10 रुपयांनी तर बस स्टँडार पावता तुमकां 50-60 रुपया कित्याक दिवंक जाय. असो साहजिकच मनीस आयज इकॉनॉमिकली विचार करतलो अशें दिसना तुका. सरकाराक कितें उपदेश करूंक येता? ना सर हितून सरकार कितें करता, सरकार लोकांच्या हिता खातीर सगळ्यो गोश्टी करता. पण हा. माझी म्हणणें एकूच आसा की बस स्टॉप जे आसा पळय त्या बस स्टॉपांचें पालन करा. बस स्टॉपार त्या तितलेच रावा फुडें दवरा. कंटिन्युएशन जी एका फाटल्यान एक जी बस आहा पळय ती ही घातक. म्हणजे फक्त आता तो कंट्रोल करा. हांव लोकांच्या उलयन म्हणजे पब्लिकेक जे फायद्याचो जाता 10 रुपयान पावता ते खंय बस बरें आहा. पूण ह्याच बरोबर जे पायलट रिक्षाकार जे आसा हितून पळय तेंचो हें आता ते स्टँड वायज बस स्टॉप आसा त्या बस स्टॉपार समज जर हें केल्ली अशें जाल्यार ते बरें दिसतलें अशें. गरजवंत कोण आहात तेच स्टॉपार येतले आणि ते वयतले. हय गरजून जे आहा ते स्टॉपार रावतले अशें ना तो म्हणजे आहा पळय जेणे करून आनी जो मदलो डिस्टन्स जो उरता तो पायलट. आता सुरेश ठाकूर अध्यक्ष बाबा आता मेजर पॉइंट येऊया. माझे ऍप माझें ऍप हय. हो एक केला तेजेर मातसो प्रकाश घाल कित्याक तो मातसो सांग. आणि वो ऍप कोणाक कोणाक कनेक्टिविटी केला कशें तुमकां फायदो जातलो हेजेर मातसो हे लोकांकूय कळोनी आमच्या जनतेक कळोनी. हे माझें ऍप या. हे म्हाका तर दिसता प्रत्येकान म्हणजे माझें ऍप कित्याक प्रत्येकान हे पायलटांनी न्हू माझें ऍप हे जे आमी हें केलें आतां की सरकार कडसून आमचे कडेन सरकारा कडसून एक कंपनी कडसून म्हाजे कडेन तो येयलो प्रपोजल येयलो अशें अशें आसा अशें करूंक सोदता की पायलट वेवसायाक एक तारपाक लागून आमी कितें करूंक सोदता. तर तेचेर कशें कितें तेचेर आमी चर्चा केली. मागीर आमच्या कमिटीनूय चर्चा केली. कमिटीन हें करून एक्झॉक्ट म्हणजे तेचेर डिस्कस केलें. तांकां आपलें तें समजोवन घेतलें आनी तेंचो जो उद्देश आसा तो पायलट वेवसाय जो आसा पळय तो मातसो मोटिवेट करपाक लागून तेचो तो बॅकींग आमकां मेळटा. आनी तेच्या उपरांत जेन्ना विशय गेलो तेन्ना तो विशय सरकारा कडेन गेलो. आनी सरकारा कडेन आमी डिस्कशन जे केलें अशें म्हणजे चर्चा जी जाली चर्चा तेतून आमी मागीर हें केलें की सद्या पायलटाक तर वेवसाय नाच. पायलटाक सद्या पायलट येयलो न्हू तासन तास तो स्टँडाचेर वाट पळयत बसता भाड्याची सांजचो वयता एमटी हँडेड असो. निदान तो आतां खंयसून लोक येता तुमी आसता जशें आमी पयलीं पासून केल्ले पळय मडकयचो मनीस अजून भाडें मारता, पेडण्याचो मनीस अजून म्हणजे स्थायीक ते हांगा भाडें मारता अशें वेगवेगळे खंयसून येता. ते येवपाक आनी वचपाक तेका पेट्रोल आहा पळय तेतून दिसाचो खर्च जेवणा खाणाचो खर्च असो. आनी तो कुटुंबाक कसो हें करतलो आसा तेजेर डिपेंड आसल्या कारणान म्हणून आमी म्हणटा कितें आहा हो वेवसाय जो आहा पळय तो पयलीं आतां फक्त पायलट भाड्यांचेरूच जगतालो, भाड्यांचेर निर्भर जाताले कित्याक तेका इन्कम जातालो जोड जाताली. पूण आतां तो ना. पूण आतां कितें जाता आतां भायल्यो वेगवेगळ्यो कंपनी येवन ज्यो वेगवेगळ्यो सर्वीस होम डिलिव्हरी दितात वेगवेगळ्यो दितात तेतून पायलटान तुमकां सांगता त्या वेळार स्विगी जेन्ना येयली पळय हांगा पयलीं गोंयांत येयल्ली पळय पयलीं म्हाजे कडेन येयल्ले तेचो मनीस येयलो परवरी ऑफिस हाडलो तेन्ना हांवें तो विशय ना पायलट दवरलो पायलटा कडेन. तर पायलट पर्यंत आमकां तें कळचें ना कितें ना तें कितें मागीर ना. मागीर दुसरें आनी स्मार्ट पायलट म्हणून आनी एक म्हाजे कडेन येयलो आमच्या रोहन खंवटे सर तेणी हें केल्लो असो स्मार्ट पायलट म्हणून तूं कर म्हणजे कसली होम डिलिव्हरी कसली आतां हे ऑन आतां गव्हर्नमेंटचें हें जाल्लें आसा ऑनलायन सगळें ऑनलायन सगळें पेपर वर्क सर्विसींग ती बी अशें. ती आमचे इतले पायलट जे ते शिकले ना म्हटलें ते
हे केल्लें आमी शिकले ना म्हणजे त्या वाचून बिचून सारकें ताका एक्सप्लेन करपाक ताका ती वचून डिपार्टमेंटान डिपार्टमेंट कलेक्ट कर अशी ताका तें म्हणलें जावचें ना स्विगीक तें सांग आमी हें केल्लें स्विगीच्या त्या लोक पायलट म्हणपाक आमकां नाका ती आमच्या भाड्याचेर चलता तेन्ना चलतालें तेन्ना भाडें आसलें आतां ती परिस्थिती ना म्हणून आतां आमी हितून 3-4 हें घातलें इन्वॉल्व केल्या हितून केल्या तशी एक म्हणजे पार्सल सर्वीस होम डिलिव्हरी जे कितें आसा त्यो हितून एपान हे माझ्या एप जे आहा पळय तेतून सगळं जेणे करून पायलटाक बिझनेस मेळटलो आणि जे इच्छुक कोण हे आसा पळय आमचे गोंयकार जावं गोंयकार म्हणा कोणूय म्हणा अशें तर तेका तेचे होम डिलिव्हरी गोंयकार हो निदान कोंकणी ते भरता म्हणजे गॅरंटी आहा तिची म्हणजे तो सारको विश्वासू पायलट म्हणून हो प्रवीण ह्या जाला प्रत्येकान आसात आणि त्याच बरोबर कितें जाला रेंट बायक आणि रेंट कार असल्या कारणान इतले वाडल्या कारणान पायलटाची भाडी ते रेंट बायकूय व्हरतात वेगळे वयतात आणि जे भायले लोक टुरिस्ट बी येता पळय ते करना पूण हितून आतां कितें केलां हितून रेंट बायक आणि रेंट कार हे जे आहा पळय तांकां हे आतां एप आहा तें हे एपान आमकां हें जाला की फक्त पायलटाकूच न्हू हे जे टुरिस्ट येता इंडियन टुरिस्ट फॉरेन टुरिस्ट जे आहा पळय तांकांय डायरेक्ट हें करतले ते म्हाका एक सांगा हे एप जे आसा तेजो तुमकां आनी कितें सरकारी कितें बेनिफीट सरकारान मुख्यमंत्र्यान तुमकां हें केला कितें तितून तुमकां पेन्शन स्किमा तुमचे इन्शुरन्स स्किमा आसा बाकीचे कितें तरी आसा तितून सरकार जो बॅकिंग करूंक शकता पळय तो हे गरीब लोक चलयता न्हू आतां सरकारान तें एपाचें करून एपानसून न्हू सरकारान ओन हें केलां आमी कितें केलां ओन डिक्लेअर केला सीएमान आमच्या कार की जी आमची स्कीम 2000 पेन्शन स्कीम जी आसली पळय बंद पडलेली आसली पळय ती परती आमी चालू आमी कंटिन्यू करता त्या मातशें फुडें ती ही आसा चालू करपाक लागून चालू करता म्हणल्यार कशें करता अशें तेणे सीएमान म्हटलां 1 ऑगस्टाच्यान आमची पेन्शन स्कीम जी आसली पायलटांची 50 वर्सां आमची पयलीं 50 वर्सां इतली 50 ते 60 म्हणजे मागीर फुडले आसात न्हू ते कंटिन्यू सगळ्यांक वता पायलटांक 50 ते 50 वर्सां जाल्यार ताका पूर्ण आणि म्हणजे 10 वर्साचो गॅप 10 वर्साचो गॅप जा म्हणजे 10 वर्स तो 10 वर्स घेतलो की 2 जितलो 2 वर्सां जे ती ताका चालू करता 1 ऑगस्टा पासून चालू करता इन्शुरन्साचे कितें आसा इन्शुरन्स आमचो आसा गव्हर्नमेंट ना आमी गव्हर्नमेंटाकडे डिमांड दवरलो आमची इन्शुरन्स स्कीम आमी केल्ली आसा पायलटांक लागून जीवनदायिनी स्कीम आमच्या कडेन आसा तेजो हें आसा कितें 560 रुपया इयरली ग्रुप स्कीम ग्रुप स्कीम आहा ती जीवनदायिनी ग्रुप ती आमची असोसिएशनाची तातूंत 560 रुपया पायलटांक भरपाचे वर्सा पूण कांय पायलटांक तेच भरपाक जायना म्हणून तो हें जाता तेतून जर गव्हर्नमेंटान जर हें करीत आमकां सपोर्ट दित असो तर तें एक बरें जातलें आनी दुसरी एक हें केल्ली आसा गव्हर्नमेंटान की ह्यो आतां इनलिगल जे आसा इनलिगल मोटरसायकली बाकी कोण हें करता पळय ते आपूण हें करता स्टॉप करपाक ऑर्डर दिल्या दिसता हय पुलिशे कडेन आरटीओ हें करून दिला अशें आनी बाकीचे तीच आतां दुसरी हें केलां की 50% ई बायक आमी जी आतां हें घेवपाचें केल्या ई बायक कित्याक पेट्रोल जे आसा ई बायकाक तुमकां भर दिल्या ई बायक आनी एक कंपनी कडल्यान हांवें टायप केल्या ती एक कंपनी कडल्यान तेणी सांगलां आमकां तेणी आश्वासन दिलें आमी कितें हें करता स्पेशल पायलटांक लागून वेगळी बायक तयार करता ती कंपनी आनी 50% तुमकां दिता 50% सबसिडी सरकारान म्हटल्या सरकार सीएमान सरकार दिता आतां सरकारान आश्वासन दिलां म्हणजे दितलोच न्हू आनी आमचो मुख्यमंत्री जितलो असो म्हणजे इतलो ह्या बारीक बारीक लोकांच्या मुख्यमंत्र्याचो आनीक 6 म्हयने उरल्या न्हू प्रश्न कितले उरले ते आमकां सांग तो परत जातलो मुख्यमंत्री न्हू कित्याक जाणा तूं तें हांव म्हणना उरले आसत कितें आतां येना दुसरो जरी येयलो तर आतां ह्या मुख्यमंत्र्यान जर दिला जर कंटिन्यू जातलो तो कोण हें करतलो हें करचो ना न्हू हय तो ते आमकां गॅरंटी आसा कित्याक जेन्ना सरकार कितें उलयता पळय तें आतां फक्त कितें आसता फॉलोअप करपाचें तें डिपेंड आसता जातलें की ना पूण तुम्ही 100% सॅटिस्फाय कालचे जो ऍप मुख्यमंत्र्यान लॉन्च केला मुख्यमंत्र्यान लॉन्च हें केल्लें आश्वासन दिल्लें आसा ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आमचो मोविन बाब बुदिनोन हेणी आहा पळय तें जे कितें आरटीओ डिपार्टमेंटाकडून कितें जें जाय तुमकां पळय तें आनी अध्यक्ष आनी एक समस्या म्हणटा ते तुमकां तें ऍप म्हणना फुडें मोबायल एंड्रॉइड एक्चुअली मोबायल ज्या लोकांक कसो हें केला ज्या लोकां कडेन मोबायल व्हडलो मोबायल ना स्मार्टफोन ना ऍप जे आहा पळय ते मोबायलाचेर चलता मोबायलच चलता तें कशें जेचे कडेन ना जेचे कडेन स्मार्टफोन ना ताका फोन दिवपाचें अशें सरकारान घोशीत केलां आतां कालच्या हेतून पूण त्याच बरोबर जी आमची आतां ती कंपनी म्हाजे ऍप कंपनी आहा पळय
तेणी म्हटलं आता खंय लास्ट फायनल खंय जाता ते प्रॉपर स्मार्टफोन हो पायलट जाका ना जेजे कडेन ना ताका मेळटलो. सरकार दितलो. सरकारान सांगला म्हणटून सरकार आता ते हे वाचलां सरकार दितलो अशें दितलो अशें आमी रयतच धरया न्हू. तुम्ही पाठपुरावा करतले. पाठपालो कर हांव तो पाठपालो करीतच आहा न्हू. हांव पाठपालो करीत आहा म्हणून तर कालच्या हे पर्यंत सगळें हें जालें अशें न्हू. म्हाका एक आनीक तुका समस्या कालूच आमी गोवा रिपब्लिक्सान एक म्हापसा एक कोण तुमचे जे पायलट आसा तेंची प्रतिक्रिया आमी घेतलेल्यो. ते म्हणटा आमकां ऍपा विशयी आमकां कांयच म्हायती असोसिएशनान दिवंक ना अशी तक्रार. आनी ते म्हणटा आमकां ते मोबायल दिलो जाल्यार आमकां तो मोबायल आमकां यूज करूंक मेळना. अशी कशी पळयता तुमी समस्या? आता खंयची जेन्ना खंयची नवीन गोष्ट येता पळय ती पयली शिकोन येना न्हू. खंयचो वस्तू खंयच्या हातीन घेतल्या उपरांत पळयल्या उपरांत तो शिकता. आनी ना म्हटल्यार आतां जे आहा पळय आतां एप आतां आमचे जाणटे पायलट आहा पळय तांकां कळचें ना खबर आहा आमकां मान्य तें. आनी काही आहा पळय तांकां इंग्लीश येना ते येना. पूण हे एप जे आहा पळय हे एपान सगळ्यो लँग्वेजी आहात. सगळे कोंकणी आसा, मराठी आसा, इंग्लीश आसा, हिंदी आसा, उर्दू आसा, फॉरेन सगळ्या लँग्वेजी भितर आसा. पूण तूं कोंकणीन हें कर, कोंकणीन भाशेन कर, मराठीन कर. दिसता ती कार्यशाळा घेतले तुम्ही? हय कार्यशाळा आतां ना. हे आमी पयलींच हें केलां. आमी सांगलां हांव सगळ्यांक भोंवूंक शकना. प्रत्येक तेंचे म्हणून तुमी वचून ते एड करपाक जाय, लोकांक कळपाक जाय, शिकोवपाक जाय. मोबायल घेतलो की ना एक प्रेजेंटेशन दितले. प्रेसिडेंट दितले खंय खंय वचून पयलीं ते कन्व्हिन्स करतले प्रेसिडेंट हो मोबायल कसो हें करूचो, टॅग कसो करपाक जाय, कितें करपाक जाय, कशें ते शिकय तेच दाखयतले. एक हें करून करून जी कंपनी आहा पळय त्या कंपनीचे मनीस वचून थंय रिप्रेझेंटेटिव्ह ते सगळे हें करतले. आणि तेंची एक तक्रार म्हणजे आमकां कालचे जर कांयच म्हायती दिवंक ना तेजे विशयी मातशें स्पश्टीकरण दी. कोणी सांगलां हें? हे काल आमी काल एक म्हापसा एक हें घेतलेलें त्या विशयी आमकां कांयच हें जावंक ना आनी कांयच खबरूच ना म्हणटा ते. आतां म्हाका सांग सगळे हे एका सगळे काँग्रेसीन ना, सगळे काँग्रेसी कडेन ना न्हू मेंबर, सगळे एमजे कडेन ना किंवा बीजेपी कडेन ना. प्रत्येक विरोधाक विरोध आसात न्हू. विरोध म्हणजे पॉलिटिकली विरोध जाला. नो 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 पॉलिटिकल म्हणना हे वैचारीक विरोध. वैचारीक म्हणटा वैचारीक विरोध. जाका कितें बरें आसता कितें ना. तुका सांगता हांव जेन्ना कोरोनाच्या वेळार जेन्ना आतां म्हापशान हांव खंयसून हे फुड्स पॅकेटां घेवन गेल्लो एक गाडी भरून कोणाकोणाची आनी तेन्ना हांवें पळोवंक ना हो म्हाजो मेंबर आसा की तो म्हाजो मेंबर ना. सगळे जितले इक्वल आहा पळय सगळ्याचे सगळ्यांक दिल्ले अशें सगळ्यांक दिल्ले. त्या वेळार म्हणून ही ठाकूर आणले आमकां नाका अशें म्हणूंक ना. त्या सगळे दुसरी गोश्ट कोरोनाच्या वेळार जेन्ना हें जालें कोरोना आमच्या मुख्यमंत्र्यान तेन्ना हें केलें 5,000 वन टायम हेल्प कोरोनाच्या वेळार हें तेन्ना हांवें पळोवंक ना. हांवें पायलट मेंबर म्हणूंक ना. पायलटांक रिक्षाकारांक जे टेम्पो पिकअप हाडली सगळ्यांक ओपन करून दिलें. जे म्हाजे कडेन हांवें कंडिशन घातलें कित्याक जाका खरो जे आहा पळय ताका आमी व्हेरीफाय करून दितले अशें सगळ्यांक दिल्ले. आमी पार्शियलिटी करूंक ना हो म्हाजो तो म्हाजो डिफरन्स करून सगळ्यांक कळ्ळा. सगळ्यांक आतां लोक कितें उलयता पळय विरोधाक विरोध आहा तेवढे. जे म्हाजे मेंबर ना की म्हाजे हितून कनेक्टीव ना ते ज्या मनशांनी आमी शिडी थंय मारल्या स्टँड नोटिफाय केल्लो आसा म्हापसा टॅक्सी स्टँडाचेर ओल्ड म्हापसा ओल्ड टॅक्सी स्टँड पळय स्टँड नोटिफाय करून तेन्ना भोसले साहेब तेन्ना वाचलो आमचो. हय भोसले अशोक भोसले साहेब आनी सर आमचो हांगाचो एक थंयचो बाबूश आमचो मंत्री त्यांच्या हेतून तो उद्घाटन केले स्टँड त्याची ऑफ द शेड घातले आतां खंय खंय रोटरी घालून घेतल्या. या लोकांक तो कितें हें करूंक शकता? ते काय म्हणून ना आमी काय म्हणूंक ना. तुम्ही वेलकम करता तेंकां सगळ्यांक? आमी कोणाकूच हें करूंक ना. हेका जाय तेणें हांगा येवपाक जाय, अप्रोच करपाचो. जेका जाय पळय यो. आमी केन्ना अशें करूंक ना. जे कितें कंडिशन आहा ते फॉलो करपाक जाय. आमचे रुल्स कितें आसा रेग्युलेशन असोसिएशन जे आहा पळय ते फॉलो करपाक. वर्सान कितले एकदम मिटींग जाता तुमची? वर्सा आमची प्रत्येक 3 महिन्याची मिटींग आसता. पयलीं आमी पर मन घेताले पण आतां लोक मिटींग कोणाची घेतलो. आता सांग आता जवळजवळ 26 वर्सां तुम्ही अध्यक्ष आहात. कितल्या एज पर द बायलॉज 1860 रजिस्ट्रेशन तुमचे न्हू? 1860 त्या हितून तुम्ही रजिस्टर्ड जाल्ले आसा. आणि कितल्या वर्साची 5 वर्साची काय 3 वर्साची टर्म? 5 वर्साची आसता. एव्हरी इयर सिलेक्शन जाता. एव्हरी इयर्स आमच्या तुझी परत कंटिन्यू तेच हांव नाका म्हणटा. हांव म्हाका नाका म्हणटा कोण घेया तेच नाका. हांव प्रत्येक वेळार तेच सांगता की घेवपाक बाकीचो कोण घ्या कोणाक नाका. ते म्हळ्यार तूं ना जाल्यार आमकां असोसिएशन नाका. प्रत्येक वेळार तेच जाता. तूं ना जाल्यार आमकां असोसिएशन नाका. अरे ठाकूर म्हाका दिसता तूं अध्यक्ष जाला हांगास तुका काय पेमेंट काय आसना बरोबर न्हू? तूं सोशल वर्क कशें काम करता त्याक धंदो सोडचो पडटा तुका आनी हांगासर ना कितें आतां म्हाजो तेजें हें घेतल्याचेर आतां भितर इतलें काम आसता की धंदो करूंकूच शकना.
भायर बरं. हे ऑफिशियली ह्याच्या कोणाची कंप्लेनी कोणाची प्रॉब्लेम कोणाची कितें चालूच आसता ते फक्त अशें ना कितें कोणाक खंय केन्ना अनेक पडटा. म्हाका एक सांग, तुझ्या ऑफिसान आसा आमी आणि माझे माहिती प्रमाणे तुम्ही हांगासर रेंटल हे ऑफिस चलयता, 2 स्टाफ आसा तुमचे कडेन, तुम्ही आसा. हय. हे कसो खर्च तुम्ही कसो हे करता, खंयसून तुमकां इन्कम खंयसून ना येता? इन्कम कसो करता म्हणजे आमचे रुरल दिल्लीचे कितें आसा पळय ते आमचे कितें करता जो कितें काम करता पळय ताका आमी आमच्या फंडानसून जे आहा पळय ताका रिलीफ हे करता. हां, हां. म्हणजे की वराच्या प्रमाणे दिसाय प्रमाणे कितें काम करता हां. तो तेका ते आमी दिता अशें ते दिता. हेतूसून तो तेतूसून पण खंयचो येता आमचो जो फंड आहा पळय फंड सद्या हातून सांगता गेल्या वर्सा सप्टेंबर ऑक्टोबर आमचे कडेन कांयच नासलें. हां. सप्टेंबर कांयच ना झिरो आसलो. हां. त्या वेळार आमी कोणाचे ते इंट्रस्टान पयशे घेवन पेमेंट दिला भाडे दिला अशें तशें करून केलां. तशें दिलां अशें. खूब हे आसा, अडचणी आसा. अडचण म्हणजे फायनान्शियल सामकें लोक पयशेच भरूंक सोदनात. वर्साक 360 रुपया ज्यो भरपाचे आसा. सुरेश बाब, आणि एक तुम्ही एक सामाजिक जबाबदारी म्हणून एक काम तुम्ही करता. एक तुमचे कडेन टच आसा पॉलिटिशियना कडेन, तुम्ही पॉलिटिशियनाकूय तुमच्या फंक्शनाक आपयता. आणि बाकीकडे आम्ही पयल्या जशे फोटोग्राफी म्हण जावं बाकीचे एसोसिएशनां चलता ती थोडे प्रिमायसीस सरकार तांकां दिता. तुम्ही अशी केन्ना मागणी केल्या स्वतंत्र प्रिमायसीस धाकटे ऑफिस ते म्हणून? हांवेन आतां म्हाजे आतां प्रत्येक वेळार जितलें आतां प्रत्येक हेका आमी हें केल्लें खंय खंय जागो म्हाजे कडेन सगळे लेटर सगळे आसा फायली भरलेले म्हाजे कडेन भरलेले आसा. सुरवाती पासून जें हें केल्लें आसा हाका खंय पोन्नो खंय खंय नांवां दिल्लीं आसा. आनी त्या वेळी पर्रेकार जेन्ना हाडलो तेन्ना एज्युकेशन डिपार्टमेंट पर्वरी थंय तेणी म्हाका जागो हें करपाक अशें जालें. डायरेक्टरा कडेन मे बी डिस्कस बी जालें अशें जालें की तुका आमचे कडेन जागो म्हणजे आमी खंय मागलेलें आतां ओल्ड आमचें एज्युकेशन ओल्ड बिल्डींग बंद जाली खाली जातली. दुसरी त्या नॅशनल थिएटरा कडेन ते प्रायमरी स्कूल जे आहा पळय ते खाली जातलें अशें जागो दाखयले खंय खंय जागे दाखयले खंय आमचो दितलो सरकार दितलो अपेक्षा आहा? आतां ह्या आमी तुम्ही असो दबाव धाडला दबाव म्हणजे आतां लास्ट सुद्दां जे सीएमाक दिला पळय हें दिला पळय तितून 12 पॉयंट आसा. तितून हो पॉयंट आसा. तितून हो पॉयंट आसा खंय तरी पोन्नो घे आहा पळय पोन्नो खंय जागो सरकारचो खंय तरी खाली आहा थोडो आमकां जागो दिया. हे परवडचें ना, तुमकां इन्कम ना. हे सद्या आमचें टेबल स्पेस आमच्या ऑफिस आहा पळय हें टेबल स्पेस आमकां स्पेशली ना हांगा. हेजे भितर 3 कॅबिन आसा वेगवेगळी आसा. हे स्पेस हे टेबल स्पेस चलता. आतां ना भितर आमकां करचें पडटा एडजस्टमेंट करचें पडटा हांगा. सरकार दितलो अशी अपेक्षा सरकार आतां अपेक्षा करूया की सरकार जे आहा पळय तें आतां पळया कितें जाता तें अशें. आनीक विचारता तुका, आतां तुमी आतां जवळ जवळ 45 इयर्स एक प्रेसिडेंट 26 इयर आणि 45 इयर कनेक्टिव्हिटी कनेक्टिव्हिटी आहा हितून झोकून घेतलेलें आयुष्य झाकून घेतलेलें आहा. आणि तुम्ही आता हे कशें पळयता? आतां कित्याक तुमी आतां मनीस जाणटो जायत वयतलो, फुडें सक्सेसर कोण आसतलो कहो दिसता आणि फुडें भवितव्य कशें पळयता ह्या एसोसिएशनाचें? कितें हांव दुसरें सांगता तुका हांव कशें सांगता कित्याक ती एक चिंता कशी आसता? एक गोष्ट म्हणजे सांगता तुका हांव एक जशें आतां हें आसा पळय आमचें इयरली जें आसता पळय ऑडिट जाता सगळे प्रत्येक वर्साचें ऑडिट जाता. आतां बाकीचे असोसिएशन बाकी खंय खंय संस्था कितें आहा तांकां जशें ह्या गव्हर्मेंटाकडून कितें तरी ग्रँड मेळटा आसतली न्हू मेळटा तशीच ग्रँड आमकां अरेंज करची अशी म्हणून आमकां थोड्याक थोडे कितें तरी दिवचें अशें आमी गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट केल्ली केला सगळें म्हणजे कितें आर्थीक दृश्ट्या कितें आमकां कितें सरकारान दिला अजून कांयच ना अशें मेळोंक ना. तुमचे एसोसिएशन प्रत्यक्ष मुख्यमंत्र्याकडे बीन भेट जाल्या? भेट म्हणजे मुख्यमंत्र्याकडे आतां सद्या आतां पयलीं जी मुख्यमंत्री कडेन आसली भेट जाताली हेचे कडेन. आतां ह्या आमचे सद्या आमचे मुख्य प्रेसिडेंट मुख्यमंत्री आहा जाका 2-3 फावटी घरा कडेन वचून मेळ्ळे आमी ऑफिसान मेळ्ळे हांगा एक गेल्ले तेजेर कांय अजून सांगना अजून. आतां पळय आतां काल जे कितें जालें फायनल म्हणल्यार तितून जर कितें जाता आतां बरे दीस येतले बरी अशी आशा आमकां निर्माण जाल्या बरे दीस आतां येवपाचे आसा. कित्याक आतां जे काल पासून रिस्पॉन्स जो मेळ्ळा आतां सीएमान सांगला 50% मोटरसायकल घेवपाक दिता म्हणजे एक जालें न्हू अशें तें म्हणजे एक होप्स. कित्याक सुरवात खंय जावपाक सुरवात जाली की ना ते मागीर ते कनेक्टिव्हिटी भविष्य उज्वल आसा. पायलटांक जगा वयलो एकमेव ह्या गोंयान व्यवसाय चलता हांगासर म्हणून अचबीत जाता, टुरिस्ट अचबीत जाता. प्रायव्हेट ज्यो गाडयो टॅक्सी त्योय तुमचे कडेन मुकाबलो करता. तो तेंचो आनी आमचो मुकाबलो आमी ते मुकाबलो प्रयत्न जाय म्हणून आमी आतां पायलट व्यवसाय जो आहा तो टिकोवन उरपाक लागून माझें ऍप
ही जी संकल्पना आम्ही घेतल्या पळय, तांत्रिक संकल्पना जी आहा पळय ती घेतल्या पळय, तेतून हो पायलट व्यवसाय हांव जरी नसलो तर जे आम्ही मनीस तयार केल्ले आसा, आता फक्त कितें आता फायनान्शियली स्ट्रॉंग ना म्हणून कोण जबाबदारी घेवंक सोदना. फायनान्शियली हे जाल्यार नवे जनरेशन तुमकां जॉईन जातले दिसता. आता तेंचेर आसतलें. आता कितें आसा, आता जर तुका 50% जर मोटरसायकल मेळटा, कोण तरी करून दिता, तर तुका नाका दिसतली ती. बरोबर. 2000 रुपया जर तुका म्हयन्याक 50 जाल्या वर्साक धाडल्याक अशें तर चालू करता जाता तुका नाका दिसतली ती. जर नाका ती नाका घेवन तेणी. आता पूण हे वयतले पळय ते माझे आमच्या हेतूसून भायर वयतले. सरकारान जर हें केलें, सरकारान जर हें केल्लें आसा तर तें आमच्या हेतूसून फुडें आमच्या असोसिएशनातूच फुडें वयतलें. बरें, देव बरें करूं म्हणटा. गोवा रिपब्लीक लायव्ह 24 तास श्रीकृष्ण हर्डणकर आणि सुरेश ठाकूर. तुमकां म्हणटा कित्याक म्हणटा तुमी आता तुमची माहिती आम्ही सगळीकडे जे कितें उलयलां ती माहिती आम्ही सगळीकडे दितले. देव बरें करूं. म्हणजे गोवा रिपब्लीक तुमी हांगा येयले, तुमी आयकलें पयले सारकें आसा. आनी कालच्यान तर फक्त म्हाजें हेंच हें जाल्लें आसा की सगळे कडेन ह्या पळय सगळे आतां कोणाचें बरें हें मेळटा, कोणाचें वायट मेळटा. कित्याक आतां आमी वायट तें बऱ्याच म्हणटा हांव. वायट पण शिकपाक तें शिकपाक मेळटा, वायटासून तें बरें शिकोवंक मेळटा. तर तेका लागून आणि एक तुका एक प्रश्न लास्ट म्हणजे ते चेतन कामत आसा टॅक्सी असोसिएशन ओनर, तेणे येत्या 14 तारखेर तेणे मिटींग आपयल्या. तेंचे म्हणणें कितें की अशें आहा की आमी कोणूच सरकारा कडेन येवंक ना, तुवें रोखडेच कनेक्टिविटी केल्यो असो तेंचो आरोप आसा. ना तेचो तेंच्यांनी आमकां कॉन्टॅक्टूच ना न्हू. ते कशें पळयता तुमी? ना आमी ते आतां प्रत्येक वेळ न्हू, तेचो वय तेंचो आहा न्हू, तेंच्यांनी विकोसाय धरा कशें तुका अपोज तशें काय करूंक ना. आमकां तशें काय ना. कित्याक आमचो हेंच ना न्हू, असो तेंचे कडेन आमचे कॉन्टॅक्ट येवंकूच ना न्हू अशें. प्रोटेस्ट 14 तारखेर तो प्रोटेस्ट जातलो त्या संदर्भात. प्रोटेस्ट 14 तारखेर मंगळारा दिसा जुलय. आतां कितें आहा तेंचो कशें हँडल करप, कितें करप, जेणे तेणी आपापलें काम आपल्या तरेन करप, कितें करप तें आमकां काय लागना. थँक्यू. बरें.